हांगा येवंक कारण करता जाल्ले सुजय आणि अविनाश आसात मुजे वाटतो. सो सुजय दट्टू आणि अविनाश दट्टू. फर्स्ट सुजय दट्टू कडे दोन उतर उलया. दट्टू मूवी कशी जाली तुमकां? मूवी हाडले कशें अशा पट्ट्यान मस्त काम आसा की मूवी हाडूंक तितल्या सुलभाच्या विशय न्ही. ते गल्फाक ते फर्स्ट टाइम आउटसाइड इंडिया आउटसाइड कोडियाळ आणि उडुपी तावन इशिन आयल्यात. म्हणल्यार फर्स्ट टाइम आमच्या गल्फाक आयिल्ले भायर नागत आयिल्ले. ते क्रेडिट्स सुजय आणि अविनाश दट्टू घेता. तांणी काल्याक म्हळ्यार राती 2 राउंडसेर तांणी टिकेटीचे हे जावन दी कलेक्शन जावन दी ते पुरो पळोवचें पडटा तांच्या कामाच्या मोदे. सो त्या विशयांत दोन उतरां सुजय दट्टूची कशी आहली सांगा. मूवी मस्त बरी आसली. विव्यान तुका देव बरें करूं पयले आनी कित्याक म्हणून सांगल्यार बारीनाक एक मूवी हाडची तर जाल्यार आमकां इल्ले कश्ट आसात. कित्याक म्हणून सांगल्यार लोकांक ओट्ट करची आनी लोकांक सांगात हाडची आनी ताचे फाटल्यान मस्त वावंट आसा. पूण आमचो बारीनाचो कोंकणी लोक इतलो मोगाळ आनी इतलो एक बरें म्हणून सांगल्यार केदाळे कोंकणी खातीर सपोर्ट करचो लोक आमचे सांगात आसा. आनी प्रत्येकसून हांव बायरांच्या सर कोंकणी लोकांक आज देव बरें करूं म्हणटा काळजांत तावन. कित्याक म्हळ्यार हांवें अविनाशान सबार जाणांक फोन करून सांगलें, मेसेज घाली आनी तशेंच विशेश जावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार गांवांत हांव मुवीच्या सगळ्या टिमाच्यांनी आमकां सपोर्ट दिला. रायनान जावन दी, आमकां मेलविन दट्टून जावन दी, तशेंच लुसीबायन जावन दी आनी गांवच्या आमचे म्हजो फ्रेंड आसलो अरुण नजरेत स्पेशली तांणी बरो व्हिडिओ करून गांवांतल्यान मस्त प्रमोशन दिलां. आनी तशेंच तांणी गांवांतल्यान तांच्या फ्रेंड्सांक सांगून तांणी मस्त प्रमोशन केलां. आनी आज हांगासर आमच्या कॉलाक लागून आमच्या मेसेजीक लागून आमचो सगळो लोक इवन आमच्या फादर डायरलान सहित आमकां सपोर्ट दिला. तुमी हाडा कोंकणी खातीर सपोर्ट करीत म्हणून. तर हांव खंडीत जावन सगळ्या बाऱ्यांच्या कोंकणी लोकांक हांव आज आभार मानता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांकां तांच्या कुटुंबाच्या समेस्तांक जी कोण आज ह्या मूवी पळोवंक आयल्यांत तांकां समाधान जालां, संतोश जालां. ती सगळीं हांसून फाटीं गेल्यांत. तसो आमकां जालो संतोश. हांव आनी अविनाश कितें आमी रात दीस ह्या विशयांत आमी वावर केला. आमकां कितें आसा ताचे बाबतींत तें भोगना, तरी पूण खंडीत जावन लोकांक संतोश जाला तो आमचो संतोश. तशेंच आनी मुखल्या दिसांनी अशेंच मूवी येवं दीत कोंकणींत सडन चड कलाकार उदय येवं दीत. नवे कलाकार तशेंच आदले कलाकार सगळे सांगात म्हळ्यार आनी सडन चड मूवी आयल्यार खंडीत जावन गल्फाच्या गांवांत आमकां हांगासरान ते दाखोवंक एक सर मुखार एक अवकाश जातलो आनी कोंकणी खातीर एक वावर करूंक आमकां एक अवकाश जातलो. हें सांगून म्हजी दोन उतरां दाखेर करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. ही मूवी हांगासर हाडची तर जाल्यार आमकां कोंकणी सर लोकांनी हांगासर सपोर्ट केला. आनी कोंकण सिंगर्स क्लब हांगासर 12 वर्सांतून आसा आनी ताचे सर कार्यकारी समितीच्या सांद्यांनी तशेंच आमी सांगाता मेळून हे मूवी हांगासर प्रदर्शन करूंक आमकां फावो जाला. आनी मुखल्या दिसांनी अशेंच कोंकणी खातीर कितेंय कोंकणीचें मूवी आसूंक पुरो या नाटक आसूंक पुरो कितें आसा तर जाल्यार आमकां मुखल्या दिसांनी हांगासर दाखोवंक या हांगासर खेळोवन दाखोवंक या हांगासर प्रदर्शन करूंक आसा जाल्यार खंडीत जावन आमचें मन आसा आनी हाका आमचे प्रयत्न आमी करतले हांव आनी उत्तेजन दितले. तशेंच सर गांवच्या कलाकारांक तशेंच बाऱ्यांच्या कलाकारांक जावंक पुरो या बाऱ्यांच्या लोकांक तशेंच गांवच्या लोकांक समेस्तांक ह्या मूवी खातीर कोणे कोणे तांकां कुमोक केल्या, कोणे कोणे तांच्या सर पोशकांक आनी तशेंच सर प्रेक्षकांक परत एक फावटी हांव देव बरें करूं म्हणटा. रायर मॅग्नेटो तुका परबी. सो वो जावन आसा आमचो अविनाश दट्टू. हांगा सुजय दट्टू कितलो मेन की अविनाश दट्टू ह्या मूवी हांगा हाडच्या खातीर मेन जावन आसा. अविनाश दट्टूचे दोन उतरां तुमी आयकयात ह्या मूवी विशयान. देव बरें करूं विवियन. समेस कोंकणी प्रेक्षकांक म्हजे प्रणाम बारेन तावन. बारेनांत मूवी हाडीचे फोंडा समिस्तर हाडीचे म्हणून मुस्तानाची आशा आसली आनी पळयचे म्हणून. कित्याक गांवांत ह्या मुवीचे रिव्यू बरे आसले आनी ह्या पासून मस्त लोक आशेवन आसलो. आनी ताचे प्रकार हांव आनी सुजय दोगी जण सांगाता मेळून आमच्या फोंडा समिस्तर हाचे टिमा सांगाता रायन जावन ती, लुसीबाई जावन दी आनी सक्कळा सांगाता आमचो प्रोड्युसर मेलविन कर्नाल हांचे सांगाता मेळून आमी हाचे तयारी केली. आनी आमकां ताजें कितें रेस्पॉन्स मेळ्ळा न्ही ह्या मुवीक हांगासर बारेनात आमी चिंतूंक ना की इतलें जाता म्हणून. 3 थिएटर्स फूल हावसफूल इतले आमी आमच्या काल्यान स्वप्नांत ती चिंतूंक ना की अशें जाता म्हणून. आनी हाका कारण जावन आसा बारेनांतलो कोंकणीचो लोक. ह्या कोंकणीच्या लोकांक म्हजे हजार प्रणाम म्हणून सांगता. कित्याक कोंकणीच्या लोकांनी सपोर्ट करनातले जाल्यार ही मुवीक जावन ती आमकांय जावन ती आमकां कितेंच करूंक जावचें ना. कित्याक म्हळ्यार लोकांनी सपोर्ट केल्यार आमकां आनीक मुखार कितें पुरा दुसरें पुरा जालें म्हणटा नेक्स्ट मुवी हाडूंक की आमकां एनकरेजमेंट मेळटा. आनी ह्या खातीर बारेंच्या सगळ्या कोंकणी लोकां खातीर म्हजे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच आमच्या फोंडा समिस्तर सगळें टीम हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार असली बरी अपुर्बायेची मुवी ती काडटात न्ही हांकां प्रणाम. कित्याक म्हळ्यार
आम्ही हांगासर गांव गल्फांत मुस्तू कामाच्या टेन्शनार आसता हजार टेन्शन आसता आसूंक आमकां टायम आसना कामाच्या मोदें आनी असली मुवी अप्रूप येता म्हणटाना आमकां एक आसूंक एक आमकां एक काले म्हणटात आसूंक एक चान्स मेळटा सो फुल्ल ऑन कॉमेडी मुवी बरी मुवी रायन आनी टिमांक तुमकां परबी आनी असलीच मुवी आनीक मुखार काडा आजच्या की वर्ती कॉमेडी मुवी काडा आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा प्रत्येक जावन म्हजो सांगाती जावन आसलो सुजय पिंटो तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर आमकां सपोर्ट केल्ले आमचे वॉलेंटियर्स मुसन आसात रोशन जावन ती रुबेन जावन ती विवियन विजय लोबो आनी प्रतिम रोशन आनी कोण आसात साबार जाण आसात सिंप्लिसी ओपरा सगळ्यांक हांव म्हजें देव बरें करूं म्हणटा आनी समेस्तांक आमचे फिक्स थिएटर्स हांच्या मालकांक आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू देव बरें करूं तुका अविनाश धाट्टू थँक्यू सो मच ओके ओके देव बरें करून तुका अविनाश धाट्टू बरें रिव्यू दिले आनी मुखार ये आनी मुखार बरी बरी मुवीज तुमी हाडा तुमकां ऑल द बेस्ट थँक्यू देव बरें करूं. एकदम देव बरें करूं.